आजकाल वेळ पळोवंक पळयनासतना ताका लागून हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आयज ताणें टायम काडून हिंगा आमच्या मदें येयलो आनी तशेंच म्हाकाय ताणें जेन्ना हांव बीजेपी पार्टीन भितर सरला तेन्ना म्हाकाय ताणें एश्युरन्सां दिलेली आहा, जी मामीची कामां आमची पेंडींग उरलेली आहा. 10 वर्सां 12 वर्सां जालीं कामां चालू करून वर्ग मोठी उरलेली आहा. ती कामां चालू करपाक तशेंच गांवची बरेपण करपाक ताणें म्हाका तेजे तेजो आशिर्वाद दिलेलो आहा आनी म्हाका खूब गॅरंटी आहा की हिंगासर ह्या 5 वर्सांक खुबशीं कामां आमकां करून घेवतली म्हणून. हांवें ऑलमोस्ट 400 सुमार नोट घातलेले आहा, बारीक तशें मोठे कामाचे. आनी ही सगळीं कामां करपाक म्हाका सापोर्ट जावो आनी सापोर्ट नासतना तुमी जाणा कांय अशी फुडें कामां वचपाक खूब त्रास जाता. ताका लागून हो सपोर्ट म्हाका मेळलेलो आहा. ताका लागून हांव बीजेपी पार्टी ही जावन आसा आतां आमची पार्टी आनी ही पार्टी आमी घट करुया आनी फुडें आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी डेव्हलपमेंट करून बीजेपी पार्टी आमी जाता ती भाशेन आमी 2024 इलेक्शन येतलें तेन्नाय आमी दाखोवन दिली आमचो सपोर्ट आनी फूल सपोर्टान आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी तशें आख्ख्या गोंयांत आमी बीजेपी हिंगासर निवडून हाडया बद्दल. तो एक नॉन वायलन्स एक महात्मा, आमचो बापू, ताका सगळे बापू म्हणटा. आनी नॉन वायलन्स अशें व्हडली झगडून जिखप, फ्रिडम आमचें जिखप जिखप हें फोकाणां न्हू. आनी ते त्या टायमार ब्रिटिशाच्या टायमार आनी हें तेणें आमकां करून दाखयलां. आनी ह्या रिजनाक लागून आख्ख्या वर्ल्डाचे लोक सगळे लिडर सरप्रायज जाल्ले त्या टायमार. खुबशे तेन्ना उलयताले अशें नॉन वायलन्सान कांय जावचें ना म्हणून, तेणें करून दाखयलें. आनी हो एग्जाम्पल आमी घेवन फुडें वचोन अशेंच आमी मोगान आनी युनिटीन रावन आनी आमचें गोंय आनी आमच्या भारत देश आमी वयर काडया. Thank you. तुम्ही सगळे मामीचे सगळे जाण चाहते, म्हणजे मामीक याद करीत गेली 14 वर्सां बाब रुडाल्फ गांधी जयंतीच्या निमित्तान वेगवेगळे कार्यक्रम ऑर्गनायज करता, वेगवेगळी कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज करता for senior citizen, for childrens. आणि तुमकां सांगली खूब जाणांक आमी म्हणटा की जेवण घालता आणि त्या कार्यक्रमाक आज तुमी सगळे जाण हांगासर हाजीर आसा. सगळ्या भुरग्यांक तांकां प्रायजीस मेळ्ळी, तांकां खूब खूब अभिनंदन. सगळ्या सिनियर सिटीजन्स ज्यांच्यानी ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन्स म्हण, रनिंग कॉम्पिटिशन्स ह्या सगळ्यांत भाग घेतलो, तांकां प्रायजीस मेळ्ळी आनी वांटेकार जाले, तांकांय खूब खूब अभिनंदन. आमी पळयता की रुडाल्फ आमच्या भारतीय जनता पार्टीत जॉईन जाला आणि निश्चितरित्या ह्या मतदारसंघाच्या विकासा खातीर मामीची वेगवेगळी स्वप्नां आशिल्ली, ती स्वप्नां अर्दवट उरल्या, अपुरी उरल्या. मामी कदाचित कंप्लीट करूंक पावूंक नाशिल्ली. काही येदो तेंच्यांनी फावंडेशन स्टोन घातला, काही सुरवात करपाची आशिल्ली. हांवूय मामीक बरेचशे फावटी मेळ्ळा की सदोदीत म्हणजे तुमच्या सांताक्रूज मतदारसंघाचो विकास आणि गोंयचो विकास हाज्या बद्दल, विशेष करून बायलां खातीर सातत्यात विधानसभेत आणि विधानसभेच्या भायर कायम झगडटना आमी सगळ्यांनी पळयला. खरें म्हणल्यार काँग्रेसीन तेजेर खूब मोठो म्हणजे अन्याय जर कोणी केल्लो आसत जाल्यार तो काँग्रेसीन केल्लो. मामीचेर हो विसरूंक ना. हांव रुडाल्फ बाबान जी स्टेप घेतल्या ह्या मतदारसंघाच्या डेव्हलपमेंटा खातीर ताचें स्वागत करता. आणि आयच्या गांधी जयंतीच्या निमित्तान निश्चितच सांगता की मामी अर्दवट उरलेली कामां, मामी पळयली स्वप्नां ह्या मतदारसंघातली फुडल्या 4.5 वर्सांक बाब रुडाल्फ ही कामां पुराय करतले. तुम्ही सगळ्यांनी ह्या पद्दतीचो मोग, तुम्ही सगळे जाण जसो तेजा आतां सपोर्ट केला, भारतीय जनता पार्टीत येयल्या उपरांत ताचो सपोर्ट आनीक वाडलो म्हणपाक काय हरकत ना. तुम्ही सगळे जाण तसोच सपोर्ट दितले हाजी अपेक्षा. तुमचो असोच सातत्यात तुमचो रुडाल्फाक सपोर्ट आसचो आणि अशाच पद्दतीन निश्चितरित्या ह्या मतदारसंघातली कामां हाज्याय फुडें सगळीं उरलेली कामां करुया. इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाची आसतली, ह्युमन डेव्हलपमेंटाची आसतली, ही सगळीं कामां आमी पुराय करुया. इतकेंच सांगता आनी परत एकदा हांव सगळ्या जाणांक गांधी जयंती आनी शास्त्री जयंतीच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिता. देव बरें करूं. देव बरें करूं.